37व्या नॅशनल गेम्साच्या उक्तावणाक गोंय सज्ज. फातोड्डें स्टेडियमार ग्रँड तयारी. प्रधानमंत्री मोदीच्या येवकाराक हाय सेक्युरिटी. ट्रॅफिक जॅम नाका म्हणून सरकारी स्टाफाक फाल्यां हाफ डे. नॅशनल गेम्साच्या उक्तावणाक ट्रॅफिक ड्रायव्हर्जन. प्रधानमंत्री वता तो रस्तो अर्दवर आदी आनी अर्दवर मागीर बंद. ट्रॅफिक एसपी म्हणटा लोकांनी सहकार्य करचें, ट्रॅफिकाक पर्यायी रस्तो. व्हॉलीबॉला उपरांत बीच व्हॉलीबॉलूय नॅशनल गेम्सांतल्यान भायर. खेळा मंत्री गोविंद म्हणटा निर्णय व्हॉलीबॉल संघटनेचो, आमच्या हातांत कांयच ना. शिक्षणीक पाठ्यपुस्तकांनी आता इंडियाच्या सुवातेर भारत. एनसीईआरटीच्या समितीची शिफारस. पुस्तकांच्या फुडल्या सेटांत बदल करचो म्हूण सरकाराक सुचोवणी. भारतीय ज्ञान प्रणालीचो अवलंब करपाची सुचोवणी. लोकसभेचे वेंचणुकेक उरल्यात 160 दीस. गोंयकार बीजेपीक दोनूय सीट जिखोवन दितले. गोंयच्या बीजेपी आमदार मंत्र्यां बरोबर बसके उपरांत केंद्रीय मंत्री चंद्रशेखर उलयलो. दाबोळे ऍक्सिडेंटात कर्नाटकांतले दोग तरणाटे सोंपले. फ्लायओव्हरा वेल्यान मोटरसायकलीन वतना ऍक्सिडेंट. दोगूय वेल्यान सकयल पडले. मोटरसायकल वयरूच. प्रुडंट मिडिया समुहाच्या चौगांक माहिती आनी प्रसिद्धी खात्याच्या गोंय राज्य पत्रकारिता पुरस्कार. प्रुडंट मिडियाच्या स्वप्नील तारी आनी विवेक प्रभू पुरस्कार. नावशीचो मरिना चुनावी जुमला. वेंचणुके आदीं मुख्यमंत्र्यान सांगिल्ले प्रकल्प येवचो ना, आतां अप्रुव्हल. विजयाचो आरोप. मुख्यमंत्री म्हणटा लोकांक विरोध पडला संवये. शेतकी उत्पादनाक आंतरराज्य मार्केट मेळचें म्हूण हरियाणात 6 राज्यांची बसका. गोंयूय वांटेकार. मार्केट यार्डांनी बाकीच्या राज्यांच्या सिजनल उत्पादनाक आतां सुवात. आकय सिवेज प्लांटाची ट्रायल टेस्ट गांवाक बादता. सरभोंवतणच्या बांयचें उदक आटलें. झर बंद. लोकांचो बोवाळ. उपाय काडिना जाल्यार कोर्टांत आमदाराची शिटकावणी. आनी पॅरा आशियाई गेम्सांत भारतीयांची घोडदौड. आतां मेरेन जिखली 58 पदकां, 15 भांगराचो आस्पाव. ज्वेलिन थ्रोंत सुंदर सिंगाचो विश्वविक्रम.